नमस्कार गोंयकारां, हांव सॅमी तवारीस गांवांत कुंकळेचो। हांव तियात्र बरोवन आनी दीक दर्शून कोंकणी पालकाची सेवा करतां। आयज तुमच्या मुखार घेवन आयलां एक पारकोणें आमच्या गांवांनी आमच्या घरांनी जायते आमी खेळटालीं। आमचे जाणटे भोव हुशार आसले पारकोणें घडोवंक आनी सोबे माजार घालूंक। आमच्या जाणट्यांच्या पारकोण्या वरी आमच्या भुरग्यांचो टायमपास जातालो। आतांची पिळगा ह्या पारकोण्या विशीं कांयच नकळो। आमी तांकां तांची वळख करून दिवंक जाय। चिखली बायो क्रुसेडर्स हांकां म्हजो सलाम। तांणी पारकोणी जिवी केली आनी परत एकदां सगल्या मदीं फांकारली। चिखली बायो क्रुसेडर्स हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। म्हाका सहयोग तांणी दिलो म्हणून तुमचे मदें पारकोणें दवरूंक। चल आतां पारकोणें खेळुया। म्हजें पारकोणें अशें, चिखलेचे बागेंत भरपूर फुलां, पूण ती राजाच्यान काडूंक जायना आनी राणयेच्यान गुंतूंक जायना। परतून एकदां सांगता, चिखलेच्या बागेंत भरपूर फुलां, पूण ती राजाच्यान काडूंक जायना आनी राणयेच्यान गुंतूंक जायना। कितें तें सांगचें।